ओके, तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमची जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती आसा रिप्लाय टू साउथ गोवा MP कॅप्टन विर्याटो हेका. पयर आमची पिरणाची प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली तेन्ना आमी थोडे क्वेश्चन कॅप्टन विर्याटोक केल्ले आनी ते क्वेश्चन जावन आमी एक्सपेक्ट केल्ले की तेज्या कडल्यान थोडे आन्सर आमकां मेळटले आनी आन्सर गोंयच्या लोकांक मेळटले म्हणून. पूण पळोवपाक जर गेले जाल्यार हे आन्सर कांय लोकांक मेळोंक ना. पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स जाली आनी तेजी जी स्टायल आसा घुंवडोवन गजाली करपाची ते सगळे घुंवडोवन तेणी आन्सर दिले. आयज परते आमी थोडे क्वेश्चन विचारतले ते कॅप्टनाक जे तेणी आन्सर आमकां करपाक जाय, जे तेणी सांगपाक जाय. कॅप्टन विर्याटो वांगडा म्हाजें एज अ पर्सनल रिलेशनशीप ना जाल्यार जी वळख जाली ती गोंयचो आवाजान जाली. गोंयचो आवाज जेन्ना फॉर्म जालें तेन्ना रेवल्युशनरी गोवन्स गोंयचो आवाजाचे पार्ट जाले. ऑलमोस्ट 15-16 डिफरंट ऑर्गनायजेशन्स ही गोंयचो आवाजाचे अंडर येयल्ली आनी तेंच्यांनी आपलें काम चालू केल्लें. भितर आमी एज अ रेवल्युशनरी गोवन्स आमी पासून आनी आमचे रेवल्युशनरीज आहा तेंच्यांनी पासून भरपूर काम गोंयचो आवाजान केल्लें. आनी तें आमी केल्लें तेजें रिजन इतलें आसलें की आमकां तेन्ना दिसलें की जें ऑपोजिशन आसा तें ऑपोजिशन कांय काम करिना आनी ऑपोजिशन आसलें काँग्रेस. आनी 2018ची गजाली आनी काँग्रेस कांयच काम करिना. काँग्रेस BJPक क्वेश्चन करिना, BJPक एक्सपोज करिना. हें पळोवन खंय तरी गोंयचो आवाजाचें फॉर्मेशन जालें. गोंयचो आवाज फॉर्म जाल्या उपरांत तें काम जेन्ना चालू जालें तेन्ना एक मेन मिटींग जाली, पयली मिटींग जाली लोहिया मैदानाचेर 27 एप्रील 2018. ह्या दिसा लोहिया मैदानाचेर मेगा मिटींग जाली. ह्या मिटिंगे दीस रिजनल प्लॅन 2021 हितून कोणे कोणे आपले लँड कन्वर्जन केल्ले, स्पेशली जे पॉलिटिशियन्स आसले, जे एक्टीव पॉलिटिशियन्स काँग्रेसीन आसले तेन्ना, BJPन आसले, गोवा फॉर्वर्डान आसले, ह्या सगळ्यांचे लँड कन्वर्जनाचें एक्सपोज करपाचें काम लोहिया मैदानाचेर ते दीस जाल्लें. आनी हेका लागून एक टीम, गोंयचो आवाजाची टीम ही कंटिन्युअस ह्या डिफरंट गजालींचेर काम करताली, डेटा रिसर्च करताली, एनालिसीस करताली आनी तें जावन एक प्रेजेंटेशन, फायनल प्रेजेंटेशन रेडी जालें. आनी त्या दिसा तें प्रेजेंटेशन जे लोहिया मैदानाचेर प्रेजेंटेशन जालें तें प्रेजेंटेशन म्हाका करपाची संद मेळ्ळी. आनी तें प्रेजेंटेशन ते पॉलिटिशनांक नांवां घेवन आनी तेंचे प्रॉपर्टीचे सर्वे नंबर, प्रॉपर्टीचे तेचे रिजनल प्लॅनाचे कन्वर्जन, प्लस ती प्रॉपर्टी ऑन ग्रावंड गुगल अर्थाचेर कशी दिसता हें सगळें दाखोवन तें प्रेजेंटेशन त्या दीस जालें. ते दीस कॅप्टन विर्याटो होय आमच्या वांगडा ते स्टेजीचेर आसलो. आनी कॅप्टन विर्याटो हो एक गोंयचो आवाजाचो मेन लिडर असो आसलो. आमी तेच्या वांगडा जेन्ना काम केलें आमी होप दवरलेलो की कितें तरी गोंयचें बरें जातलें, गोंयांक ह्या BJP काँग्रेसी पासून सुटका मेळटली. कित्याक ते जे एक्सपोज जाल्ले, जे एक्सपोज केल्ले भितर काँग्रेसच्या लिडरांची नांवां आसली, BJPच्या लिडरांची नांवां आसली, गोवा फॉर्वर्डाची आसली. म्हणजे जे पॉलिटिशियन्स गोंयांत रूल करताले, गोंयांत आसले, त्या सगळ्यांचेर हो आरोप जाल्लो, एक्सपोज जाल्लो. आनी हेतून मेन आसलो तो आमचो कॅप्टन विर्याटो. आतां हें जेन्ना 27 एप्रिलाक एक्सपोज जाल्या उपरांत गोंयांत व्हडलो बोवाळ जालो. खूब वॉर्निंग्स येयले आमकां, गोंयचो आवाज डिफेमेशन घालतले आनी कितें कितें माफी मागची, सगळें जालें. पूण गोंयचो आवाज तेन्ना स्ट्रॉंग रावलो. आनी तशेंच मिटिंग्स लोहिया मैदानार जशी मिटींग घेतलेली तशीच मिटींग परती वास्को घेतली, म्हापसा घेतली. आनी ह्याय टायमाचेर
वास्को जेन्ना घेतली तेन्नाय पॉलिटिशनांचे थोडे प्रॉपर्टींचे एक्सपोज ते जाग्यार जाल्ले. जेन्ना म्हापसा घेतली तेन्ना म्हापसा पासून जे कोल जेटीज येताले तेंचेर एक्सपोज जाले. आनी हे करपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे खूब आवारलेले आसा. ते बॅनर लाव पासून स्टेज सेटअप पासून चडशे गजाली रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या भुरग्यांनी केल्ल्या. हांव स्वता कॅप्टन विरियाटो वांगडा लोकांक इनवायट करपाक वयतालो. आमी गांवांत वयताले लोकांक इनवायट करपाक, इन्फ्लुएन्शियल लोकां कडेन बसपाक वयताले, चर्चीच्या फादरीक मेळपाक वयताले, देवळाच्या कमिटीक मेळपाक वयताले आनी हे सगळे गजाली आमी कॅप्टना वांगडा करताले की आमी ताका एक रिस्पेक्टेड एक रिटायर्ड नेव्ही ऑफिसर एक कॅप्टन म्हणून ताका एक रिस्पेक्ट दिताले. जेन्ना हांव तुमकां एक पयलो व्हिडिओ दाखयतलो, हाची प्रेस कॉन्फरन्स मातशी व्हडली आसतली. हांव पूण तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन मागता की मातशें पेशन्स धरचें, कित्याक हे जे कॉम्प्रोमायज पॉलिटिक्स, हे जे फटींगपणाचे पॉलिटिक्स आहा हे गोंयांत कितलीं वर्सां जालीं चलत आसा आनी तेंच कंटिन्यू जाता. आनी तेंच जर कंटिन्यू जालें जाल्यार गोंयांत काबार जावपा पासून कोण वाचोवपाक शकचो ना. एवरी टायम अशे पॉलिटिशियन तयार जातले जे एक गजाल उलयतले आनी कोणाक तरी ब्लेम करतले आनी तेंच्या वांगडाच हात धरतले आनी आपली फुडली वाटचाल करतले. हे जे शेड्ड्या भाशेन जे पॉलिटिशियन आहा ह्या पॉलिटिशियना पासून सावध रावपाची गोंयकारांक गरज आसा, खूब गरज आसा. कित्याक एवरी टायम एक पॉलिटिशियन येता आनी आपले पॉलिटिकल करियर करपाक लागून बाकीचे आपले सगळें सॅक्रिफायस हे कॉम्प्रोमायज करता. आपली आयडियोलॉजी जो तो पयलीं सांगता ती आयडियोलॉजी कॉम्प्रोमायज करता, आपले प्रिंसिपल्स कॉम्प्रोमायज करता आनी हे सगळे गजाली तो कॉम्प्रोमायज करता आनी आपूण कसो MLA MP जातलो म्हणून तो इतलेंच पळयता. ताका गोंयचें पडलेलें नासता. ते गोंयची फक्त भाशणां नासता, गोंयचे फक्त स्टेटमेंटां नासता, गोंयचे फक्त व्हिडियोनी आसता. पूण हो खरो मोग ते सायडीक दवरता, लोकांक पिशान काडटा आनी आपूण MP MLA जाता. आनी तेतूंतलोच एक शेड्डो, एक चॅमेलियन तो कॅप्टन विरियाटो जावन आसा. हेका शेड्डो म्हणटा रिजन फुडल्या व्हिडियोन तुमकां पळोवपाक मेळटलें कॅप्टनाक आमी शेड्डो कित्याक म्हणटात. पयलो व्हिडियो हांव तुमकां दाखयता की लोहिया मैदानाचेर जी मिटींग जाल्ली त्या दिसा म्हाका ते एक्सपोज करपाचें, ते प्रेजेंटेशन करपाची ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आनी तेन्ना आमी एक प्रेजेंटेशन स्टार्ट जावच्या पयलीं एक क्वेश्चन विचारलो लोकांक. तो हांवें क्वेश्चन विचारलेलो आनी तेन्ना कॅप्टन विरियाटो ह्या स्टेजीचेर आसलो. हें इम्पॉर्टंट, हो कॅप्टन विरियाटो स्टेजीचेर आसलो आनी तेच्या मान्यतेच्या अंडर, तेच्या लिडरशिपीच्या अंडर हें सगळें जातालें. तो एक मेन लिडर कसो आसलो, खामो कसो आसलो तो. तुमी हांव मागता तुमच्या कडेन की हो मुद्दाम व्हिडियो तुमी आयकचो की हेतून आमी लोकांक एक प्रश्न केल्लो. तो प्रश्न कितें आसलो तो तुमी मातसो बारकायेन आयकचो. थोड्या पार्ट्यांची नांवां घेता, तुमी म्हाका सांगपाचें की खंयची पार्टी गोंय वाजेल तें तुमकां दिसता. पयलें नांव आसा BJP, दुसरें नांव आसा गोवा फॉरवर्ड, तिसरें नांव आसा काँग्रेस. आतां ह्या तिनाय हेतून आमी हे तिनूय हेतून पयले आनिकूय फुडलीं नांवां आसलीं पूण ती इम्पॉर्टंट ना सद्या. हे 3 पॉलिटिकल पार्ट्यांची नांवां आयिल्लीं भितर BJP, काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड. आनी लोकांनी डायरेक्ट सांगलें की हे पॉलिटिकल पार्टी गोंय वाचोवपाचें ना. आनी हें म्हणटाना आनी हें चलता आसतना कॅप्टन त्या जाग्याचेर ह्या स्टेजीचेर आसलो. म्हणजे तेणी हें मान्य केल्लें की काँग्रेस वांटोवपाची ना, BJP वांटोवपाची ना, गोवा फॉरवर्डूय वाचोवपाची ना. कित्याक ह्या सगळ्या पॉलिटिशियन, ह्या पॉलिटिकल पार्टीचे जे लिडर्स आसले तेंचे एक्सपोज ह्या स्टेजीचेर त्या दिसा 27 एप्रिलाक जाल्ले. हेचो मिनींग इतलो जाल्लो की हे सगळे पॉलिटिकल पार्टी गोंय काबार करपाक येयला. आतां हें जाल्या उपरांत कॅप्टन विरियाटो जेन्ना आमी हे केलें, आमी रिजनल प्लॅनाचेर एक्सपोज केलो, रिजनल प्लॅनाचेर एक्सपोज जावन व्हडलो बोवाळ जालो. मागीर जो मेन मुद्दो आसलो सगळ्याक आनी एक्सपोज जो केल्लें तो कारण आसलें रिजनल प्लॅनाचें लँड कन्वर्जन. जो रिजनल प्लॅन कोणें केल्लो? काँग्रेसीन केल्लो, 2011 केल्लो. आनी तेच्या पयलीं हो रिजनल प्लॅन करताना कितलोसोच बोवाळ जाल्लो. कितलेशेच एक्टिविस्ट, NGO सगळ्यांनी एकठांय येवन हो रिजनल प्लॅन अपोज केल्लो. आनी तो अपोज करपाचोच एक भाग म्हटल्यार गोंयचो आवाज आसलो, जेंच्यांनी हो काँग्रेसीन केल्लो रिजनल प्लॅन नाका म्हणून येदो व्हडलो हो एक्सपोज केल्लो. आतां हें दुसरें कॅप्टनाचें एक स्टेटमेंट, हें मुद्दाम तुमी आयकपाचें. विजय सरदेसाय तेन्ना जेन्ना TCP मिनिस्टर जालो तेन्ना ते TCP
मिनिस्टर तो आसतना ही एक्सपोज जाल्ले की 2017 तो DCP मिनिस्टर जालो, 2019 मागीर तो देंवलो, म्हणजे ताका देंवयलो, जाल्यार तेन्ना कॅप्टनाचें कितें स्टेटमेंट आसलें ह्या विजय सरदेसायाचेर तें मुद्दाम लक्ष दिवन आयका. There are a whole lot of things which have been, exploited. The very fact, years back, people had come to the streets opposing the Regional Plan 2020. Although, instead of scrapping it and working out something new, why did they have denotified, they have notified, it is a criminal act. कोणाक फायदा करता त्यांनी नोटिफाय केला, whose orders were it, who is the man responsible for coming up with constitution of a 5-member committee, as we have already told before. He is trying to divert the attention instead of if the citizens like us have brought to the notice if such irregularities are there, they should have immediately started investigation. They are telling us please submit. What does it bring out? The competence of the municipal department. त्यांनी क्लियर कट तुम्ही सगळ्यांनी ऐकला आसतलें, त्यांनी इतलेंच सांगलें की विजय सरदेसायन जो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करून न्यू हाडपाक जाय आसलो त्या जाग्याचेर तो रिनोटिफाय केलो आनी ते हो क्रिमिनल एक्ट आसा म्हणून. कोणें हाडलेलो? विजय सरदेसाय. आनी कोणाक हेल्प करपाक? बिल्डरांक म्हणून त्यांनी ह्या कॅप्टनान डायरेक्ट आपल्या तोंडान सांगलेलें. आतां नेक्स्ट व्हिडिओ आमी पळोवया. ताणें प्रॉमिस केलें की 100 डेज रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करतलो म्हणून, आयज पासून करूं ना. आनी ताजे बरोबर जे मिनिस्टर आसा, जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा, ही इज सपोज टू टेक केअर ऑफ द एग्रीकल्चरल लँड, द फील्ड, द ऑर्चर्ड लँड. ही इज कमिंग विथ लॉज टू डिस्ट्रॉय, टू सेव द फील्ड्स, टू सेव द ऑर्चर्ड लँड. दोंगर आमचे कापून काबार गेले इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट. हूज डेव्हलपमेंट? गोंयकारांचो डेव्हलपमेंट कांयच ना. हे सगळे आसा पळय कॉर्पोरेट वर्ल्ड आनी रियल एस्टेट एजंट, तांच्या फायद्याक आनी स्वताच्या फायद्याक कितें चल्लां हें? आफ्टर रिजनल प्लॅन दे केम विथ TDR, ट्रान्सफरेबल डेव्हलपमेंट रायट. हातून कितें शेतकारांक फटोवन बिल्डरांक फायदो जाता. आतां काडलो 16B आनी आमच्या एग्रीकल्चरल मिनिस्टराक, हू इज ऑल्सो द TCB, इट्स अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, a direct contradiction. How can a TCB minister who is thinking of vertical development can talk of agricultural development? So he has been given the direct key of destruction of Goa. तो मॉर्निंग दिता लोकांक, तुम्ही तर बाय 31 जानेवारी येना आनी तुमचे कन्वर्ट करिना केस टू केस. ते आता सगळ्यांक खबर आहा, इट इज नथिंग बट सुटकेस टू सुटकेस. किंवा ताका भिरांत असो सरकार पडत म्हण, ऑर कोड ऑफ कंडक्ट इलेक्शनाचो, आय विल नॉट बी एबल टू डू एनीथिंग. बेगीन या तुम्ही सुटकेसी घेवन कन्वर्ट, डिक्लेअर युअर वॉट एवर ऑर्चर्ड लँड, आय विल गिव यू कन्वर्जन. आनी हातून व्हडले व्हडले पार्टी आसात. आता तुम्ही हो जो व्हिडिओ ऐकलो हो TDRचेर आसलो आनी विजय सरदेसायाचेर आसलो. क्लियर कट ह्या विजय सरदेसायक बिल्डरांचो मसिया असो टॅग तेणी दिल्लो आसा. बिल्डरांक लागून लँड कन्वर्जन TDR 16B येता म्हणून तेणी सांगलेलें आसा आनी हेका कारणीभूत विजय सरदेसाय म्हणून तेणी ह्या व्हिडिओन सांगलेलें आहा. आता नेक्स्ट व्हिडिओ तुम्ही होय व्हिडिओ पळया, कित्याक हो कळपाक जाय BJPची जी दादागिरीचेर गजाली जातात, विजय सरदेसाय उलयता ना जाल्यार काँग्रेस उलयता जाल्यार आनी कॅप्टन उलयता जाल्यार ही हो एक व्हिडिओ खूब इम्पॉर्टंट आसा. बट तुम्ही पळयलां आसतलें, व्हेरी शॉकिंग एंड शेमफुल की बाउन्सर हाडलेले, सगळ्याक दवरलेले. दिस इज टू फ्रायटन द पीपल की प्लीज डोंट गेट इनवॉल्व आनी कोणूच ऑब्जेक्शन हाडचो ना. आमी पळय कितें केलां तशेंच जातलें. वी हॅव बीन सीइंग अ सस्टेन्ड अटॅक ऑन गोवा, whether it was regional plan, whether it was TDR, whether it was 16B, so many things
so many laws, हे कायदे जे काडटा, these are only to benefit the real estate. So the very fact yesterday ताणी bouncer हाडलेले was to tell the people, बाबा this is आमच्या फायद्याचो तुम्ही मदीं पडनाका, आमकां तुम्ही नाका मदीं पडलेले डिसायड करपाक. आनी हो पॅटर्न चालू आसा. आतां कोणे बाउन्सर हाडलेले? मडगांव जेन्ना एक मिटींग जाल्ली तेन्ना विजय सरदेसायन थंय बाउन्सर हाडून दवरलेले आनी ह्या बाउन्सरांक लागून गोंयभर बोवाळ पडलेलो की दादागिरी कसली. कित्याक विजय जेन्ना सिस्टमान आसता तेन्ना तो वेगळो आसता आनी सिस्टमाच्या भायर जेन्ना तो आसता तेन्ना तो वेगळो आसता. ह्या विजय सरदेसायाची रुपां जर पळोवपाक जाल्यार तेन्ना तुमी पळोवपाक शकता ऑपोजिशनान आसतना तो कितें उलयता आनी जेन्ना सिस्टमान वयता तेन्ना तो कितें उलयता. आनी तेंच कॅप्टनान हांगा दाखयलें की सांगलें की हो विजय सरदेसाय रियल इस्टेट लॉबीक फेवर करपाक लागून बाउन्सर हाडटा म्हणून. पण तुम्ही खूप लोकांक आमच्या चडशा लोकांक गोंयच्या खबर ना वॉट इज दीस TDR. ही नान 14 बुदी पळय आसा त्यो कमिंग विथ डिफरंट टर्म्स. दोग जाण आसा हू आर ट्रायिंग टू पुट द पीपल in such a spin that nobody will come to know what nonsense is going on. And it is only to help the land speculators, these builders, and solve and destroy the project. And we want this big conspiracy by Mr. Sardesai in the name of TDR. We want all the people to know. आणि एक कशें फटींगपण आमच्या गोंयच्या लोकांचेर they want to thrust on. आतां हें जालें TDRचेर. तेणी कितें म्हटलें? नाल फोटींग बुद्धी कोणाची? विजय सरदेसायची. हें इम्पॉर्टंट स्टेटमेंट आसा. फोटींग बुद्धी कोणा? विजय सरदेसायची तेन्ना आसा म्हणून हे मातशें तुमी लक्षांत दवरचें. आतां नेक्स्ट व्हिडिओ आसा हो PDAच्या टायमाचेर जे आझाद मैदानाचेर आमी बसलेले, हांवूय आसलो थंय तेन्ना हे PDAचें आंदोलन जेन्ना चल्लेलें, थंय उपोशण चलतालें, हंगर स्ट्रायक चलतालो, आमी 5 दीस थंयसर उपाशी बसलेले, तेन्नाचो एक व्हिडिओ आसा तोय तुमकां प्ले करून दाखयता. Since 2012, 8,500 insertions have been made in this regional plan. Those are illegal insertions belonging to powerful politicians and real estate lobby. Out of that, almost 258 are from Kankol itself. TCP minister is telling us to give proof, but the proof is there with him. Our just demand is scrap RP 2021 until RP 2031 is not prepared with the participation of the villagers who are the prime stakeholders. Respect the green area earmarked in 2001 and RP 2021. आता हेतून तो डिमांड करता ज्या काँग्रेसीन RP 2021 हाडलेलो, BJPन तो फुडें हाडलो, मागीर विजयान रिनोटिफाय केलो, तो स्क्रॅप करपाचो म्हणून तेणी ह्या व्हिडिओन तेणी मागले. आता ह्या सगळ्याचेर एक ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावची म्हणून हो कॅप्टन मागतालो. कोणाचेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाची? विजय सरदेसायचेर. मुद्दाम आयकात. And if they are so sincere about the claim of Vijay Sardesai destroying Goa as TCP minister by selling all the properties, आम्ही त्यांना रिक्वेस्ट करता हे 10 जण MLA आता कसं तरेन बरो जाला BJP तर ताणी चीफ मिनिस्टराक सांगपाचें की ज्युडिशियल इन्क्वायरी मागा. आता ही ज्युडिशियल इन्क्वायरी खंय पावली, कितें जाली, हे कॅप्टनान अजून मेरेन सांगूंक ना तेणेन परतू केन्ना डिमांड करूं. आता इम्पॉर्टंट व्हिडिओ ज्या काँग्रेसीक तो जॉयन जालो, ज्या काँग्रेसीच्या अगेन्स्ट आनी BJPच्या अगेन्स्ट हे मुवमेंट गोंयचो आवाज चालू जाले, तेचेर एक स्टेटमेंट तेणी केल्लें. तुमकां खूब कमी स्टेटमेंट मेळटली काँग्रेसीचेर तेची, कित्याक इट वॉज अ मास्टर प्लॅन टू यूज गोंयचो आवाज फॉर हीज पॉलिटिकल करियर. परतें सांगता तुमकां, कॅप्टनाची जर तुमी सोदून पळयत तुमकां काँग्रेसीचेर स्टेटमेंट खूब कमी मेळटली, कित्याक इट वॉज अ मास्टर प्लॅन. काँग्रेसीन गोंयचो आवाजाक यूज करून काँग्रेसीन वचपाचो मास्टर प्लॅन तेणी पयलेच तयार केल्लो. ताका लागून तो कितें उलयतालो तो 100 फावटी चिंतून तो उलयतालो, पूण तेणी केन्नाच चिंतूंक नासलें की विजय सरदेसायची ताका केन्ना हेल्प लागती म्हणून. हो सरकार जो 2012 पावरान आयलो, लूट जाली, मायनिंग लूट म्हण तुम्ही लूट रिकवर केली. तुम्ही ती लूट जावं 35,000 कोटी जावं 70,000 कोटी
फिगर वेरीज कित्याक जस्टीस शाह कमिशन बसयल्ले ताणें एक आनी व्हडलो फिगर दाखयल्लो. तुम्ही ती लूट रिकवर करा आनी आमचे जे लोक फसले आसा तांची परिस्थिती पिड्ड्यार जाल्ली आसा तांकां ते दिया. आतां कित्याक कोणाची लूट? काँग्रेसची लूट. कसली लूट? मायनींग लूट. कितली? 35,000 करोड. कोण उलयता? कॅप्टन विराटो उलयता. आतां नेक्स्ट हे सगळे वाजयले, हे सगळें जालें, हे सगळें काँग्रेस पाड घालता, BJP पाड घालता, हें घालता तें घालता म्हणून गोंयचो आवाज पॉलिटिकल वचपाक जाले. तो एक तुमी व्हिडियो आयका. आमकां खबर आसा इन अ डेमोक्रेसी देर इज अ रुलिंग डिस्पेन्सेशन एंड देर इज अ ऑपोजिशन. द ऑपोजिशन इकोज द वॉइस ऑफ द पीपल. जो लोकांचो आवाज आसा, जे लोकांक बरें लागता, वायट लागता, तांणी हो आवाज ऑन द फ्लोर ऑफ द असेंब्ली गाजोवपाक जाय. And in Goa, the voice of the people naturally will be गोंयचो आवाज. But आमी पळयल्ले in the assembly for last many years जो ऑपोजिशनाचो आवाज जावन आशिल्लो तो आवाज बंद पडलेलो. And then we had to come to the streets and do the duty of the opposition. And we took the name of गोंयचो आवाज. आता हे तुम्ही ऐकले की ऑपोजिशन फेल जाली. ऑपोजिशन कोण? काँग्रेस. काँग्रेस फेल जाली म्हणून गोंयचो आवाजाचें हें जालें. हें जाल्या उपरांत सगळें जालें. मागीर इलेक्शन येयलें. जेन्ना गोंयचो आवाजाची पार्टीचें डिक्लेरेशन जालें की आमी ते पॉलिटिकल वयता म्हणून तें जालें तेन्ना ताका भरपूर क्वेश्चन येयले. पूण तेचे सगळे स्मार्टली तेणी आन्सर दिली. पूण लास्टाक 2022च्या इलेक्शना कडेन हो जो मास्टर प्लॅन आसलो तेचो गोंयचो आवाज यूज करून काँग्रेसची आपूण हिरो जावन काँग्रेसची टिकेट घेवपाचो तो सक्सेसफूल जालो. आनी तेणी काँग्रेसची दाबोलेची टिकेट ताका मेवळी. तो कॅन्डिडेट जालो. आपूण जन्माक घातलेल्या पार्टेक म्हणजे एका भुरग्याक रस्त्यार उडोवन हेणी काँग्रेसीचो हात धरलो. हे बद दिला हेणी. तेणी ताका जन्माक घातला. कोणें? कॅप्टनान ह्या गोंयचो आवाजाक आनी ह्या पार्टेक. त्या पार्टेक रस्त्यार उडोवन डस्टबिनान घालून हो कॅप्टन विराटो काँग्रेसीक जॉयन जालो. हे सगळ्या लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. जो आपल्या स्वताच्या पार्टेचो जावंक ना तो तुमचोय केन्ना जावचो ना. परतो रिपीट करता. ज्या पॉलिटिकल पार्टेचो जेचो फावंडर तो आनी तो आपल्या स्वताच्या पॉलिटिकल पार्टेक जर डस्टबिनान उडोवपाक शकता जाल्यार हो तुमकांय लोकांक चुनो लावन डस्टबिनान उडोवपाक शकता. आनी सेम तो करता. आनी सेम तेणी केलें. काँग्रेसची टिकेट मेळपाक लागून 2019 ह्या वर्सा पणजे एका हॉलान मिटींग जाली. भितर आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सूय आसले. तेन्ना हो कॅप्टन काँग्रेसची टिकेट सोदतालो. आमची मिटींग जाली. मिटिंगेक हो प्रस्ताव येयलो की काँग्रेसीक कॅप्टनाक कॅन्डिडेट म्हणून पुश करपाचो. तेन्ना आमच्या कडल्यान एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी ताका एकूच सांगलें की तूं जर रावता तूं इंडिपेंडंट राव. आमी तुका सपोर्ट करता. आमी तुका लागून कॅम्पेन करता. पूण तूं काँग्रेसी वांगडा वचो नाका. कित्याक आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी गोंयचो आवाजान रावन आनी गोंयचो आवाजाच्या भायरूय एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी काँग्रेसीक टार्गेट करता. आमी काँग्रेसीक आनी BJPक टार्गेट केला. कित्याक तेंच्यांनी आमचें गोंय काबार केला म्हणून जाल्यार त्या पॉलिटिकल पार्टी वांगडा तूं गेल्यार आमचें नांव घाण जातलें आनी आमी तुका लागून काँग्रेसीचेर कॅम्पेन करपाक शकना. ती मिटींग अशी जाली की त्या मिटिंगेच्यान आमी उठोवन भायर सरले. आमी RGA भुरगे ती मिटिंगेच्यान उठोवन भायर सरले. कित्याक एका तेन्ना 2019 काँग्रेसची MP टिकेट जाय आसली. तेणी एका न्यूज पेपराक तेन्ना यूज केलो. थंयच्या एडिटराक तेणी धरलो, फ्रेंडशीप केली आनी आपले कॅन्डिडेचराक लागून आपलो आर्टिकल घालून घेतलो. ह्या कॅप्टनान आर्टिकल घालून घेतलो की काँग्रेसीन कॅप्टना असल्या मनशाक टिकेट दिवपाची म्हणून. ह्या लेवलचो मास्टर मायंड ह्या कॅप्टन आनी ह्या शेड्ड्यान केल्लो आहा. सामको मास्टर मायंड. हे जाल्या उपरांत हो कॅप्टन 2022 जेन्ना कॅन्डिडेट जालो जो गोंयची आयडेंटिटीची गजाल करता, गोंयकारांची गजाल करता, गोंयकारांक साल्वार करपाची गजाली करता. आतां गोंयकार आयज फोंडान कित्याक पडला हे लोकांक हांव क्वेश्चन करता. गोंयकार आयज फोंडान कित्याक पडला? कोणाक लागून पडला?
एक तर ह्या पॉलिटिशनाक लागून आनी दुसरें म्हटल्यार मायग्रंट इन्फ्लक्स येता ताका लागून. आयज आमचे दोंगर कट जाता कोणाक एकोमोडेट करपाक, आयज आमची शेतां पुरयता कोणाक थंय बस्ती करपाक, आयज आमच्या मार्केटान जागो कोणाक वयता, आयज आमच्या इंडस्ट्रीन गोंयकारांक जॉब कोणाक लागून ना. एक तर पॉलिटिशन आनी दुसरें मायग्रंट इन्फ्लक्स तेंची दादागिरी आनी तांकां एकोमोडेट करपाक आमचे सद्या गोंयचे सद्या निसंटन चालू आसा, गोंयचे डिस्ट्रक्शन चालू आसा, हें सगळ्यांक मान्य आहा. आनी हें आसतना हो कॅप्टन जेन्ना गोंयच्या आयडेंटिटीचे गजाली करता, तुमी फुडलो व्हिडिओ मुद्दाम आयका, हो कॅप्टन जेन्ना कॅम्पेन करता, हो कॅम्पेन करपाक खंय पावता, ह्याच बस्तेनी ह्याच झोपडपट्टेन ज्याच्या अगेन्स्ट गोंयकार आसात, जेंका लागून आयज गोंयची पाड पडले, गोंयचे क्रिमिनल एक्टिविटीज वाडले, गोंयची डेमोग्राफी चेंज जाल्या, गोंयचे बाजार तेंच्या हातीन गेला, गोंयचे कोमदाचे जागे गेला आनी त्याच कोमदाच्या जाग्यार वचोन त्याच बस्तेन वचोन हो कॅप्टन भाशणां दिता. बार बार वही चल रहा है क्योंकि उनको लगता है कि हम लोग बेवकूफ हैं. हम लोग बेवकूफ नहीं है. मैंने ये कैलकुलेशन आपको बताया. फिर से अगर हम लोग पागल बन गए मतलब ये लोग जीत जाएंगे. इनका ये जो फेंकूपन है, जो झूठ बोलने का साइकिल चल रहा है, वो चलता रहेगा. ये बंद होना चाहिए. हो गोंय राखतलो, हो कॅप्टन गोंय राखतलो. आतां हिंदी उलोवन थंय बस्तेनी जे बस्ती डेमोलिश करपाक लागून कायदो करपाक जाय त्या बस्तेन वचोन वोटाची भीक मागणारो हो शेड्डो कॅप्टन हो गोंय राखतलो, गोंयची आयडेंटिटी राखतलो, गोंयचे रिलीजन राखतलो. व्हेरी गुड. म्हणजे तुम्ही तुमच्या स्वार्थाक लागून असले बस्ते प्रोटेक्ट करीत रावतले, तेंच्यांनी मागीर आमच्या चेडवांचेर बायलांचेर रेप करू, मर्डर करू, मॉलेस्टेशन करू, कितेंय करू, तुमकां एक्सेप्ट आसा. कित्याक तुमकां वोट मेळटा म्हणून तुमी हांगा वयतात आनी हिंदीनी भाशणां करतात. ह्या बस्त्यांनी वचोन हिंदी ह्या मायग्रंटां कडेन वचोन वोटाची भीक मागता. हो कोण कॅप्टन कित्याक मागता? कित्याक तेची जी पार्टी आसा, जी पार्टी आयज तेणी मागीर स्विकारली, ही पार्टी मायग्रंटांच्या वोटारूच इलेक्शन जिखला. गोंयचे सगळ्यान व्हडले बस्ते, जावं तो मोती डोंगर जावं तो जुवारी नगर जावं, गोंयचे सगळ्यान व्हडले बस्ते, मागीर ती म्हापसाची बस्ती जावं, सगळे बस्ते ह्या काँग्रेसीनूच हाडला. मॅक्झिमम बस्ते ह्या काँग्रेसीन हाडला. आनी तेच बस्ते कॅरी फॉरवर्ड कोण करता? हो कॅप्टन विर्याटो करता. तुका जर गोंयचे पडलेले आनी तुका जर गोंयची आयडेंटिटी पडला जाल्यार तुवें हे बस्ते डेमोलिश करपाक जाय आसले. केले तुवें? ना करूं. आतां होच कॅप्टन जे तुमकां उदळ दाखयले, हे सगळे तुमकां आमी दाखयले की हो कॅप्टन विजय सरदेसाय कितें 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 म्हणून मेकळो जालो. क्रिमिनल, फोटींग बुद्धी, नाल आनी कितें रियल इस्टेट एजंट, बाउन्सरांचो हे तो सगळें म्हणून जालें. आतां आमकां विचारपाक जाय, ह्या कॅप्टनान कसले वॉशिंग मशीन हाडले विजयाक धुवन काडलो तो? ह्या विजयाचें शुद्धीकरण हे कॅप्टनान कोणा कडल्यान केलें? हे वॉशिंग मशीन बीजेपीन ताका दिलें? सिंपल क्वेश्चन. ह्या विजय सरदेसाय वांगडा जर तूं आतां बसला पळय हो फाटल्यान, ते कोण? गळ्यान पट्टो घालून, हो गळ्यान पट्टो घालून जो तूं बसला, ह्या विजय सरदेसायक शुद्धीकरण कसलें केलें तुवें? कशें केलें? कसलें वॉशिंग मशीन तुवें यूज केलें? विजय सरदेसाय क्लीन कसो जालो तो सांग. तेची नाल फोटींग बुद्धी कशी क्लीन केली तुवें? पेनड्रायव्ह घातलो, भितर मेमरी कार्ड घातलें, फॉर्मॅट मारलो, कितें केलो विजय सरदेसाय? कितें केलें तुवें विजय सरदेसाय? फॉर्मॅट केलो? रिबूट केलो ताका? कितें केलो? जेन्ना आमी ह्या गोंयचो आवाजान आसले, आमी काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, बीजेपी सगळ्यांच्या अगेन्स्ट आसले आनी आयच्या दिसा पासून आमी अगेन्स्ट आहा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स आयच्या दिसा पासून आमी अगेन्स्ट आसा. आमकांय जाय जाल्यार हांगा अशें हातीन हात घालून आमचें पॉलिटिकल करियर करपाक जातालें, बिंदास जातालें, कांय प्रॉब्लम नासलें. येयल्ले पासून काँग्रेस भीक मागताले आमच्या कडेन. आमकांय जातालें गोंय लुटपाक, आमकांय जातालें गोंयच्या लोकांक फोटोन हेंचे हात धरून आमी फाल्यां MLA आनी MP जावपाक. पूण आमी ते चूज करूंक ना. कित्याक हेंकां लागून, असल्या पॉलिटिक्साक लागून आयज गोंयचो पाड पडला, असल्या पॉलिटिक्साक लागून. आनी ह्या कॅप्टनान केल्लें आसा. ह्या विजय सरदेसाय वांगडा तेंकोन बसलोला. ह्या विजय सरदेसाय हातीन हात घालून जेणे गोंय काबार केलें म्हणून रडटालो, बोवो मारतालो, प्रेस कॉन्फरन्स घेतालो, ह्या विजय सरदेसायक लागून त्या विजय सरदेसायच्या हातीन हात घालून हेणी कॅम्पेन केली. कित्याक केली? आपूण MP जावपाक, गोंय वाचोवपाक न्हू, कोणाचें रिलीजन वाचोवपाक न्हू. जर क्रिस्तांवांक दिसता हो आपलें रिलीजन वाचयतलो, हिंदूंक दिसता हो आपलें रिलीजन वाचयतलो म्हणून रिलीजन आनी गोंयचे जागे वाचोवपाक न्हू.
आपले पॉलिटिकल करियर करपाक ह्या कॅप्टन विर्याटोन सगळ्यांचो विश्वासघात केलो, ह्या शेड्ड्यान सगळ्यांचो विश्वासघात केलो, आनी हो शेड्डो टायम टू टायम आपलो कलर चेंज करीत रावलो. गोंयच्या लोकांक रिलिजना नांवाचे पिशान काडले, चर्चींनी भोंवन देवळांनी भोंवन पिशान काडले, आपूण रिलिजन सेव करतलो म्हणून मणिपूरचे व्हिडिओ दाखोवपाक लागलो. आनी हात कोणाचो धरलो? ह्या विजय सरदेसाय, जेका तो रियल इस्टेट एजंट म्हणटालो, फॉर्मेलीन म्हणटालो, जेचेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय म्हणटालो, जो दादागिरी करता म्हणटालो, रियल इस्टेट लॉबीक हेल्प करता म्हणटालो, तेच विजय सरदेसायक तेणी शुद्धीकरण केलें. आतां कशें केलें, कितें केलें तें ताका विचारपाक जाय, कळपाक जाय लोकांक ह्या विजय सरदेसाय वांगडा तो कसो गेलो. आतां होच विजय सरदेसायच्या अगेन्स्ट तेणी इतले कॅम्पेन केली, गोंयचो आवाजाचेर स्टेजीचेर तेचे प्रॉपर्टीचें एक्सपोजर केलें, स्वता तो उलयल्लो आसा. हें सगळें जावन तेणें ताका एक्सेप्ट केलो. कित्याक? आपले पॉलिटिकल करियर करपाक, आपूण MP जावपाक, आपूण निवडून येवपाक. होच कॅप्टन काँग्रेसचे जेन्ना 8 जाण गेल्ले तेन्ना तांकां घातकी म्हणटालो, तांकां पातकी म्हणटालो, ते बिट्रेयर्स म्हणटालो, खुबशे तांकां टॅग तेणी दिल्ले आनी व्हडली व्हडली भाशणां करतालो. तांकां आमी परतून घेवचे ना, तेंच्यांनी लोकांचो विश्वासघात केलो, तांकां काडून उडोवपाक जाय, हें जाय तें जाय. हो खंयच्या लेवलचो मनीस हो शेड्डो कॅप्टन पळय, हें तुमकां दाखयता. हो खंयच्या लेवल पॉलिटिकल आपलें करियर करपाक कोणा फुड्यान कितें करीत हो सांगपाक जायना. होच कॅप्टन ह्या बाबाशानाचो, हो जो बाबाशान काँग्रेस सोडून गेल्लो BJPन, तेचो सपोर्ट तेणी 2024 घेतलो. जे बाबाशानाक तो नाका नाका ती उतरां दितालो, त्या बाबाशानाक घेवन तेणी आपली कॅम्पेन केली. ज्या अलिना साल्दानाक हो कितें कितें म्हणटालो तिच्या हातीन हात घालून हेणी आपली कॅम्पेन केली. असलो कॅप्टन स्वार्थी, सेल्फिश. हो कॅप्टनान आमकां आन्सर दिवपाक जाय, लोकांक आन्सर दिवपाक जाय. हे सगळें क्लीन कशें जालें आनी हांकां घेवन तुवें तुजी कॅम्पेन कशी केली, ज्यांच्या अगेन्स्ट तुवें इतली व्हडली कॅम्पेन करून, तेंच्या अगेन्स्ट भाशणां करून, येदे व्हडले मुवमेंट उबे तुवें केल्ले, ते लोक तुका लागून क्लीन कशें जाले सांगपाचें. कसलें वॉशिंग मशीन तुवें हाडलें, कोणा कडल्यान हाडलें, आमकां सगळ्या गोंयच्या जनतेक हें कळपाक जाय. तूं रिलिजन वाचोवं नाका, तूं रिलिजन वाचोवपी तूं कोण न्हू, देव आसा. ज्या देवान रिलिजन केला तोच देव वाचयतलो रिलिजन. तुमी न्हू पॉलिटिशियन वाचोवपाक शकना. तुमी लोकांक मणिपूरचे व्हिडिओ हाडून हांगा भंय घाल नाका. रिलिजन वाचोवपाक तुमकां कोणें रायट दिवंक ना. तूं देव न्हू रिलिजन वाचोवपाक. गॉड वील टेक केअर. तुमी जमनी वाचोवपाक गोंयचे, पूण जमनी जे लुटतात, चोरतात, फटिंगपणां करतात तांकां घेवन तुमी तुमचे हांगा कॅम्पेन करतात. कित्याक? तुमकां भितर सिस्टमान वचोंक जाय. तुमकां तुमचे सेल्फीश, तुमकां पगार चालू जावपाक जाय, तुमकां ती पावर जाय, तुमकां वचोन सेटींग करपाक जाय आनी गोंय विकपाक जाय दिल्लीकारांक, म्हणून तुमकां भितर वचपाक जाय आसलें. नेक्स्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट, जेन्ना तुमी जाणा एक ऑडियो व्हायरल जाल्लो, कॅप्टनाचो एक ऑडियो व्हायरल जाल्लो, BJPची आयडियोलॉजी लायक जाला म्हणून. हो ऑडियो परतो लोकांक सगळ्यांक आयकयता. कित्याक तेन्ना इलेक्शनाच्या बोवाळान लोकांचेर भार येयल्लो डिफरंट टू. कोणाक रिलिजन वाचोवपाक जाय आसलें, कोणाक हिंदूंक वाचोवंक जाय आसलें, कोणाक क्रिस्तांवांक वाचोवंक, गोंय कोणाक पडलें नासलें. एके वाटेन क्रिस्तांवांक वाचोवपाक जाय आसलें, एके वाटेन हिंदूंक वाचोवपाक जाय आसलें. रिलिजन तकलेर चडलेलें, रिलिजन चडलेलें. तेन्ना तो व्हिडिओचेर चड लक्ष वचोंक ना, कोणाचें मनार घेवंक ना. आयका परतें मुद्दाम. Okay, now see, the thing is, I happen to make one top BJP leader, Sasmale. So I urged him to assure me the ticket, and with that, तुला ₹1 ते मोडपाची गरज ना. But instead I was told that Mahwini is likely to get the ticket, the BJP ticket. Okay, so on that I told him that even I like BJP's ideology, and I am against BJP only because of Mahwini. Sasmale, the biggest problem here are our boundaries. Sasmale, in Sarmati Channel, our people, they are not going to be with me, they are going to vote against me. So for this reason, I am keen on BJP ticket. हो ऑडियो सगळ्यांनी आयकलो तेन्ना परतो आयकलो तर सांगता की आपूण BJPच्या अगेन्स्ट ना,
फक्त माविनांक लागून आपूण BJPच्या अगेन्स्ट आसा. BJPची आयडियोलॉजी ताका लायक जाता खंय आनी प्रॉब्लम कोण क्रिएट करता? पाद्री, चर्चीचे पाद्री प्रॉब्लम क्रिएट करता आनी म्हणून ताका भंय दिसता की लोक आपल्या अगेन्स्ट वचात म्हणून. हें तेणी उलयलें. हें जावन तेणी जेन्ना व्हिडिओ व्हायरल जालो तेणी सांगलें की हाची फॉरेन्सीक टेस्ट जावनी म्हणून. आमी ह्या कॅप्टनाक विचारता ते फॉरेन्सीक टेस्टाक तुवें धाडटा म्हणून जे सांगलेलें पळय मिडियाक ते खंय ते रिपोर्ट? ह्या ऑडियोचो फॉरेन्सीक रिपोर्ट खंय आसा? हो व्हिडिओ फेक, हो व्हिडिओ AI यूज केला आनी कितें केलां सांगपाचें. जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन गोंयकारांक लागून एक पार्टी करता, इलेक्शन कमिशनान रजिस्ट्रेशनाचे फॉर्म घालता, एप्लिकेशन घालता, तेन्ना एकट्या मनशाक तूं सावथान यूज करता, तेच्या कडेन वयता, ताका लेटर ड्राफ्ट करून दिता आनी आमच्या अगेन्स्ट तूं कंप्लेंट घालपाक लायता, ऑब्जेक्शन घालपाक लायता. असलो मनीस तूं. कित्याक? तुका भंय जाल्लो की तुजी जी पार्टी आसली काँग्रेस ती डॅमेज जातली म्हणून. आनी तेका लागून तुका काँग्रेस जशें एवरी टायम कोळशाक लागून कसलो एक वोट आनीक कोणाक लागून दुसरो एक वोट असले करून म्हादयचे आनीक कोण एक वोट असले करून जे लिडर्स तयार करता थंयसर दवरता आनी आपले मुवमेंटां करता पळय, तसोच मुवमेंट हो काँग्रेसचो गोंयचो आवाज हो मुवमेंट कॅप्टनाक धरून जाल्लो, जो बाकीच्या कोणाक खबर नासली पूण ह्या कॅप्टनाक खबर आसली. आनी तो त्याच डायरेक्शनान व्हरतालो. कित्याक म्हापसा जेन्ना मिटींग जाल्ली तेन्नाचो प्रेजिडंट शॉकिंगली आमकां दिसलें, हे हांगा पॉलिटिशनाचें कांय ना, शॉकिंगली तेन्नाचो प्रेजिडंट गिरीश चोडणकर त्या मिटिंगेक हजर आसलो. केदी व्हडली कॉन्स्पिरेसी आनी केदी व्हडली गद्दारी ह्या कॅप्टनान आपल्या स्वार्थाक लागून केला, गोंयकारांक लागून हे लक्षांत दवरा. आयज खूब जाण चाळावतले, म्हणटले मनोज कॅप्टनाचेर उलयता, बीजेपीचेर उलयता तेन्ना तुमचे कान बंद आसता. कॅप्टनाचेर उलयल्या, काँग्रेसीचेर उलयल्या तुमचे कान ओपन जाता. थोडे भक्त जाल्ल्या तांकां दिसता तो रिलीजन वाचयतलो, गोंय न्हू, त्या भक्तांक दिसता आमकां क्रिस्तांवांक हो कॅप्टन वाचयतलो म्हणून ते फाटल्यान नाचता. तेच्या मणिपूरचे व्हिडिओ दाखयले की जाले. हो कॅप्टनाचो व्हिडिओचो फॉरेन्सीक रिपोर्ट मागा. ह्या कॅप्टनाक फॉलो करच्या पयलीं, ब्लायंड भक्त जावच्या पयलीं तेचो फॉरेन्सीक रिपोर्ट मागा. हो कॅप्टनाचो आवाज आमी सांगता, कोणूय सांगतलो, भुरगो पासून सांगतलो, 4 व्हिडिओ तेचे पळयता पळय तो सांगतलो 5वो व्हिडिओ लायत हो तेचो आवाज म्हणून. कोणाक सांगता AI व्हिडिओ आनी हें केलां आनी तें केलां, डिस्टॉर्ट केलां म्हणून? कसली फोटिंगपणां. हो कॅप्टनाक आतां आमी सांगता हेचो रिपोर्ट तूं कर आनी पब्लीक कर, लोकांक कळनी. आमचो आतां नेक्स्ट सिंपल डिमांड आसा ह्या कॅप्टना कडेन, जो आयज गोंय वाचोवपाचे गजाली करता, जो आयज गोंयकारांक वाचोवपाचे गजाली करता, गोंयचे जमनी, गोंयची आयडेंटिटी वाचोवपाचे गजाली करता. सिंपल हे दाबोलीचे थोडे प्रोजेक्ट्स, मेगा प्रोजेक्ट जे दाबोलीन चल्ला, दाबोलीन कंप्लीट जाल्ल्या, जे मेगा प्रोजेक्टांक लागून आयज गोंय काबार जाता, गोंयकार काबार जाता, हे सगळ्यांक खबर आसा. हे काँग्रेसच्या भक्तांकूय खबर आसा, ह्या कॅप्टनाच्याय भक्तांक खबर आसा आनी काँग्रेसच्या वोटरांकूय खबर आसा की आयज गोंय जर काबार जाता बिकॉज ऑफ दिल्लीकार, बिकॉज ऑफ मेगा प्रोजेक्ट, बिकॉज ऑफ मायग्रंट इन्फ्लक्स, ह्या 3 गजालींक लागून गोंय काबार जाता. हे कोणूच डिनाय करपाक शकना. आनी कोण जर डिनाय करता तो सामकोच ब्लायंड भक्त आसतलो, म्हणजे तेच्या कडेन उलोवन फायदो ना. जाल्यार हे जे प्रोजेक्ट येता, हे तुमकां जे बिल्डिंगे दिसता, हे बिल्डिंगे खंयचे? दाबोलीचे, इन एंड अराउंड दाबोली. हे केदे मेगा प्रोजेक्ट आहा ते पळया. हे पळया, हे आनी झोपडपट्टी, ही झोपडपट्टी, हे मेगा प्रोजेक्ट. अशें तुमी जर घालशात आनी पळयत जाल्यार तुमकां 100च्या वयर तुमकां प्रोजेक्ट मेळटले, जे आयज दाबोली, इन एंड अराउंड दाबोली चलता. ज्या रियल इस्टेट एजंटाचेर तो कॅप्टन गोंयचो आवाजान आसलो तेन्ना उलयतालो, तांकां त्या लॉबीक गव्हर्मेंट सपोर्ट करता, TCB मिनिस्टर सपोर्ट करता, विजय सरदेसाय. आतां कितें जालें? विजय सरदेसायन बॅगां पावयली तुका तुज्या कॅम्पेनिंगाक ह्या रियल इस्टेट एजंटां कडल्यान. आमचो प्रश्न आसा, तुजी कॅम्पेन करपाक ह्या रियल इस्टेट एजंटांक जेंकां तूं वायट कितें उलयतालो, विजय सरदेसाय तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन तुका बॅगां पावयली तुजी कॅम्पेन करपाक. हे रियल इस्टेट हे बिल्डिंग्स आजून हांगा उबे आसा आनी आजून येत आसा. आयच्या दिसा पासून थंय कन्स्ट्रक्शनां चलता. हे कोण करता? हे जे व्हडले प्रोजेक्ट हे कशे हांगा जाले, तयार जाले? आनी तूं जर गोंयचे वाचयता, तूं जर व्हडले गोंयचे सांगता जाल्यार हे बस्ते हांगा तूं हांगा ह्या रोडान एवरी डे पास जाता, एवरी डे. ही जुवारी नगर कोमदादाचेर आसा, ही दिसना तुका? तूं कसलें गोंय साल्वार करतलो, कोणाचें गोंय साल्वार करतलो आनी कोणाक लागून गोंय साल्वार करपाक सोदता? ह्या बस्तेवाल्यांक लागून? हे जे हांगा जुवारी नगरार बस्ते बांदला, ह्या जुवारी नगराच्या बस्त्यांक लागून तूं साल्वार करपाक सोदता? आमी तुका चॅलेंज करता,
एक्सेप्ट कर. काल जेन्ना तुका प्रेसान क्वेश्चन केलो, तुका प्रेसान विचारले की मनोज परबान सांगले पिर्णा तूं येयलो हे तुवें तुका विचारले की दाबोळे जे चल्ला प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट जालो बसते इलिगल मायग्रंटांचे जे बसते आहा तेजेर तुवें एक्शन कित्याक घेवंक ना. तूं तो क्वेश्चन आन्सर करचो सोडून तूं मनोज परब बीजेपीचो तुकाराम परब एजंट हे ते गजाली काणयो सांगपाक लागलो. जशे काणयो तूं हेजे इतली 10 वर्सां सांगताय पळय ते काणयो तूं सांगपाक लागलो. 2018 पासून जे काणयो तूं सांगताय पळय लोकांक ते काणयो तुवें चालू केले. आन्सर दिवंक ना. तुवें कितें केलां तें दाखय आसलें मरे. एवरी टायम तूं एकूच उतार म्हणटा, आय वील एक्सपोज माविन, आय वील एक्सपोज दीस, आय वील कर रे एक्सपोज. कोणाक रावला सादे ते एक्टिविस्टांक मरे भियाता तूं. तेंच्यान तुका एक्सपोज करता आनी तूं सरेंडर जालो मरे, पांयां पडपाक गेलो मरे सेटींग करपाक. थंय एक्टिविस्टांक भियाल तूं, फाटीं सरलो आनी तूं मिनिस्टरांक एक्सपोज करतलो. खंयच्या लेवलार केन्ना करतलो ते कर मरे. आय वील एक्सपोज म्हणटा तो. आय ऑल द प्रूफ्स दाखय ते ऑल द प्रूफ्स पळोवनी लोकांक. तुज्या फॉरेन्सीक रिपोर्टाचो हें दाखय. तुजे बस्ती जावं दाखय. तुका सांगता हांव मुद्दाम फावट मार. हे बस्ती तुज्या दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सी ना मायग्रंटांचे कंप्लेंट घाल. लोकांक दाखय की हांव गोंयचो MP सावथ गोवाचो हांव स्टार्ट करता म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान सगळे बस्ती आहा ते आपूण डेमोलिश करता म्हणून तेंचेर कंप्लेंट घालता म्हणून. हायकोर्टाची ऑर्डर आसा तुका. आतां कोणाचें टेन्शन ना. पंचायतीचे सरकाराचे कोणाचें टेन्शन घेवं नाका. तूं व्हडलो कायदे सांगता मर. तूं कायदो घे. 6 मार्चाक काय 6 एप्रिलाक जी हें येयला पळय ती जजमेंट घे हायकोर्टाची आनी ती जजमेंट घे आनी घाल कंप्लेंट. नाल तुज्या कडेन ना जाल्यार आमी दिता तुका ड्राफ्ट केल्ले आसा आमच्या कडेन हजारांनी आहा. आमी दिता तुका ड्राफ्ट करून. तूं फक्त नांव चेंज कर आनी तुका इन्वर्ट करपाक जर भंय दिसता तूं फक्त सायन मार. आमी इन्वर्ट करता. तुजी पयली बस्ती ऑपोजीट टू नेवल म्युजियम वच ते बस्तेन आयज आसा घरा जाल्यार. वार्डर गल्ली बिहायंड चिकालीम स्पोर्ट्स क्लब वच थंय फाल्यां. परवा वच दाबोलीच्या तुजे जंक्शनाचेर. चवथे वच ह्या जुवारी नगर हे तुका मेळटात आनी दुसरें आसा ते फनल झोनार. हे आमी तुका बेश्टे बेजीक 5च सांगला की चड दीस जाल्यार तुका टेन्शन येतलें. पयलीं ह्या 5चेरूच कंप्लेंट घाल. 5चेरूच कंप्लेंट घाल. जेन्ना तुजो एक खास दोस्त एक रिलिजियस लिडर तुजो खास सामको फ्रेंड जो तुका लागून कॅम्पेन करता तेका जेन्ना आमी पोगो बील व्हरून दिले आमच्या भुरग्यांनी तेन्ना तेणी सांगलें कितें मायग्रंटांची वोट बँक नाल्यार आमी जिखचे ना सो तुजें पोगो बील मार डस्टबिनान म्हणून. तुमकां पडलां तें फक्त जिखपाचें. रेव्होल्युशनरी गोन्साक फक्त जिखपाचें पडोंक ना. जिखपाचें जाल्यार तुमच्या वांगडा हातीन हात घालून आयज सिस्टमान आसपाचें आमी आनी गोंय काबार करपाचें तुमच्या भशेन. आमी तें करपाक येवंक ना हांगा. आमी येयला आमचें गोंय साल्वार करपाक. आमचे जे पॉलिसीज आसा आमची आयडियोलॉजी आसा तेचेर आमकां रावपाक. कॅप्टनान ही चॅलेंज एक्सेप्ट करपाची. विजय सरदेसाय कसो शुद्ध जालो खंयचें वॉशिंग मशीन यूज केलें तें सांगपाचें. बाबाशान कसो क्लीन जालो तें सांगपाचें. अलिना कशी क्लीन जाली तें सांगपाचें. आनी हे मेगा प्रोजेक्ट येता तेंचेर आनी ह्या बस्तेंचेर तेणी आजून मेरेन बींग MP कितें केलां तें सांगपाचें. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट ज्या गजालीक लागून तो जिखून येयलो हे डबल ट्रॅकिंग तूं केन्ना बंद करता तें सांगपाचें. तूं तें डबल ट्रॅकिंग जे करता पळय तें डबल ट्रॅकिंग आजून मेरेन कांय बंद जावंक ना. तूं लोकांक काणयो सांगता. तुजो तो एक ग्रूप आसा तो ग्रुपाक घेवन तूं थंयसर पॉलिटिक्स करता आनी तूं सुशेगाता. न्हीद मरे तुका MP न्हीद. आपय नॅशनल मिडियाक आनी न्हीद त्या ट्रॅकाचेर. आमचो आमदार न्हिदलो फुटपाथार आपलो गांव साल्वार करपाक. तूं कित्याक न्हिदोना रे. न्हीद मरे थंय. हाडय मरे थंय काम. येता व्हिडिओ काडटा चल्लो जालें. प्रॉमिस केल्ली मरे तुवें वाचयता म्हणून आनी तूं सावथ गोवा सोडून सगळे नॉर्थ गोवा भोंवता. तूं भोंव सगळ्याक पूण थंयचे सावथ गोवाचे तुज्या गांवचे इशू दिला ते पयलीं सॉल्व कर. हे तुज्या गांवचे तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे हे पयलीं सॉल्व कर आनी मागीर यो पिर्णा. वेलकम करता तुका. पिर्णा येवपाक जाय मरे. हांव तुका इन्वायट करता आयज. कॅप्टनाक इन्वायट करता. तूं पिर्णा येयलो तसोच कोलवाळे यो म्हाज्या वांगडा. आमी आहा त्या मायग्रंट बस्तीचेर मुशीर ज्या जाग्याचेर 64 स्क्रॅप यार्ड आसा आनी 200-300+ घरां आसा. 1,500+ मतां जाल्या मायग्रंटांची. त्या बस्तेन यो म्हाज्या वांगडा. केन्ना येता तो सांग. यो घालया कंप्लेंट वांगडा. हांव घालता. हांव तुज्या वांगडा जाता को कंप्लेंट. हांव जाता नाल्यार पयलें नांव म्हाजें घाल दुसरें वॉटेवर घालया. दोगूय जाण मेळोन कंप्लेंट. बीजेपीचे एजंट म्हटल्यार बीजेपीचे एजंटाक ह्या विजय सरदेसायक एजंट म्हणून आयज त्या एजंटाच्या खानार घान घालून त्याच्या सोफार पडलाय मरे वचून तूं. आनी आमकां एजंट म्हणटा. आनी ह्या बाबाशानाक घेवन तूं कॅम्पेन करता मरे. तुजी एजंट कसले. एजंट तूं जाला एजंट ह्या बीजेपीचो म्हणून तुजो तो ऑडियो.
तूं कितली नालायकपणां कर, तूं कितली फटिंगपणां कर, गोंयकार दोळे उगडटले एक दीस. आयज थोड्यांच्या हेजेर रिलिजनाची पट्टी बांदलेली आसा. ते दीस ऑस्कर रिबेलोन एका इंटरव्यून सारकें सांगलें, हांगा जागे वाचोवपाचे सोडून रिलिजन वाचोवपाक सोदतात म्हणून आमी. आमचो सगळो फोकस रिलिजन वाचोवपाक आसा, जागे वाचोवपाक ना. लक्षांत दवरा, जागो ना तुजें रिलिजनूय उरचें ना, तुजी देवळां उरचीं ना, चर्ची उरपाचें ना. गोंय काबार जातलें तेन्ना खंयचें रिलिजन घेवन नाचतले, तेन्ना खंयच्या चर्चीन वयताले, खंयच्या देवळान वयताले पांयां पडपाक. सो हें सगळें ही फटिंगपणां ही कॅप्टनान आन्सर करपाची. स्कीप करूं नाका, प्रेसाचे क्वेश्चन स्कीप करूं नाका. हिम्मत आसा आन्सर कर. विजय सरदेसाय कसो क्लीन जालो, सगळें तुका विचारलां तितले आन्सर कर. आनी तुजें काम मेगा प्रोजेक्टांच्या अगेन्स्ट आनी ह्या बस्तीच्या अगेन्स्ट. सावथ गोवा MP तुका आतां 1 वर्स जालें, 1 वर्सान तुवें ह्या टोटल बस्तींचेर, जावं ती कारगिल बस्ती, जावं ती मागीर कुडचड्याची बस्ती, मागीर ती जावं मागीर मोती डोंगराची बस्ती, ती जावं जुवारी नगराची, नाजाल्यार वास्कोची, नाजाल्यार दवर्लीची, आमच्या RG मेंबरान 140+ घरांचेर डेमोलिशन ऑर्डर हाडल्या दवर्ली. चल यो, तुका खाज आसा मरे भोंवपाची, हिरो जावपाची, यो. दोनूच कडेन आपयता तुका हांव आमच्या वांगडा. कोलवाळे यो आनी दवर्ले यो, करया डेमोलिश. राव आमच्या वांगडा, वाचोवया गोंय. गोंय वाचोवपाचें काणयो सांगतात तुमी. येयल्ले दीस गोंयकारांक पिशान काडटात आनी इलेक्शना टायमार मागीर थंय हे दाखयतात, रिलिजनां दाखयतात, चर्ची आनी देवळां दाखयतात. हय, आनी फोंडान घालतात हांगा गोंयकारांक. तुजी फटिंगपणां मरे ती तुज्या कडेन दवर, ते काँग्रेसी कडेन दवर. ती हांगा आमकां शाणपणां सांगू नाका. BJPचो एजंट आनी हें कोण एजंट पळय तो तुका दाखयता सारको. हांव लोकां कडेन मागता, असले ह्या शेड्डे पॉलिटिशनां कडल्यान सावध राहा. हे तुमकां यूज करतले, रिलिजन यूज करतले, सगळे यूज करतले. तुमचे गांव दिल्लीकारांक व्हरोन विकतले आनी तुमकां फाल्यां देवळाय उरची ना आनी चर्ची उरचें ना. देव बरें करूं. म्हणून 2027 इलेक्शन येता आतां. सो BJP गोंय राखपाक जाय म्हणटा तूं, पूण BJP उडोवपाक तुजो स्ट्रॅटेजी कितें आसा? स्ट्रॅटेजी म्हणजे आमी आमचें काम करतले. लोकांनी डिसायड करपाक जाय कोणाक मत मारपाचें आनी कितें. आमी आमचें काम करीत रावतले. BJP उडोवपाक अशें ना की BJP पडपाकूच शकना अशें हें ना. वोट मारता तेन्ना ते सिक्रेट वोटींग आसता. सिक्रेट वोटींग लोक करून कोणाकूय हाडपाक शकता, कोणाकूय उडोवपाक शकता. हितून व्हडलें रॉकेट सायन्स ना. हांगा फक्त जाय ते लोकांचो वील की आमकां जिखपाक जाय, आमकां ह्या BJP उडोवपाक जाय आनी आमी एका बऱ्या पार्टेक हाडपाक जाय. आमी सपोज आमचो फक्त गोल फक्त BJPकूच उडोवपाचो आसा जाल्यार दॅट इज नॉट आवर गोल. फक्त BJPकूच उडोवपाचो. आमकां आमचें गोंय साल्वार करपाक जाय. कित्याक काँग्रेसीक हाडल्यार काँग्रेसीन हेंच केलां तेंच आयज BJP फुडें व्हरतात. झोपडपट्टे कोणी हाडले, इल्लीगल वोटिंग कार्ड कोणी हाडले, लँड डिस्ट्रक्शन कोणी स्टार्ट केले, रिजनल प्लॅन कोणी हाडले, गांवांत 10 मीटर 15 मीटर 25 मीटर 30 मीटरचे रस्ते कोणी हाडले, SEZ कोणी हाडलेले. हे सगळे मायग्रंटांची वोट बँक करून इलेक्शनां जिखपाची पॉलिसी कोणी हाडलेली, तांकां गव्हर्मेंट स्किमी दिवपाचे कोणी हाडलेले, मांडवीन कॅसिनो कोणी हाडलेले, पार्टी चेंज करपाचे कोणी कोणाक शिकयले, करप्शन करपाचे, जॉबाक लागून पयशे घेवपाचे कोणी स्टार्ट केल्ले. विचार करा. हेंकाच वाजोवन तुमी BJP काडलेले. BJP वाजोवन जर काँग्रेस हाडटले आनी चिच्च्यात गोंय वाचतले म्हणून जाल्यार ना. हितून फक्त काँग्रेस वाचपाक शकता, गोंय वाचपाक शकना. लक्षांत दवरा. पण इतके कन्विन्स लोकांक इतकी वर्स लोक जाय जाल्यार कन्विन्स लोक पळय लोक इतकी वर्सां तूं लोकांक कन्विन्स करता पूण लोक तेच करता. कशें पळय एवरी टायम एक खंयचें रेवल्युशन घडटलें कितेंय घडटलें ताका टायम लागता. आमकां तरी दिसता लोक एक दीस कन्विन्स जातले. जायना जाल्यार तो आमचो लॉस ना, तो लोकांचो लॉस आसा. पूण आमी होप दवरून आसा की 2027 लोक कन्विन्स जातले. आमच्या सायडींच्यान आमचो ग्रावंड वर्क आसा तो चालू जाल्लो आसा. मिटींग चालू जाल्लेले आसा, लोकांक मेळप चालू जाल्लेले आसा आनी लोकां कडल्यान आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा, बरो रिस्पॉन्स मेळटा. सो 2027 रेवल्युशनरी गोवांच्या सायडीन लोक रावतले अशी आशा आमकां आसा. आतां मागीर रावतले काय ना ते लोक डिसायड करतले. फक्त तुमची यूथ पार्टी वांगडा वचोंक पॉसिबल आसा? कितेंय पॉसिबल आसा. कित्याक जर हितून आमच्या दिल्ली जर आम आदमी पार्टी स्वताच्या हेचेर जर सरकार घडोवपाक शकता जाल्यार गोंयान RG कित्याक घडोवपाक शकना. हय ZPचे आमचे आतां सद्या मिटींग चालू जाल्ले आसा आनी मोस्ट प्रोबेबली तो आमी कंटेस्ट करतले ZP. पूण ते अजून फायनल जावंक ना कित्याक ते CEC बॉडीन फायनल अजून आमचे येता. CEC बॉडी कडल्यान आमकां फर्स्ट अप्रुवल मेळ्ळें. ते जावन आमी एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे मिटींग्स आमचे चालू आसा. ते जाल्या उपरांत आमी डिसायड करतले की वचपाचें काय मेळटा टेंटेटिव्ह वी आर कंटेस्टिंग ZP इलेक्शन. कसली ZP इलेक्शन तयारी म्हणजे कितें? आयज तुका सांगलें आमचे मिटींग चालू आसा, लोकां कडेन मेळप चालू आसा, आमचे लोकां कडेन संपर्क चालू आसा, लोकांचे इश्यू अंडरस्टँड करप चालू आसा. आतां ZP इलेक्शनाची तयारी म्हणजे आमकां कितें स्पेशल तयारी करपाची गरज ना. आमकां फक्त आमचेच भुरगे, कित्याक आमचे एक कितें बरी गजाल आसा की आमचे जे भुरगे डेलीच लोकांक मेळटा, डेलीच लोकां कडेन आसता, तेच आमचे कॅन्डिडेट आसतले. आमी कोणाक भायल्यान हाडटले, इम्पोर्ट करतले, पयशे घेवन येतात एका आनी तेका सीट दितले अशें ना. सो आमचो जो भुरगो आसतलो तो लोकां कडेन जो वावरता तेच भुरग्याक टिकेट वयतले. सो तेका लागून स्पेशल आनी कॅम्पेन करपाची आमकां अशी गरज ना, कित्याक आनी तितलो पयसोय आमच्या कडेन ना.
सो आमचे डेली रुटीन चलता तेच फुडें चलतले. पण लास्ट इलेक्शनान तुमचो सेम अल्गोरिदम आसलो न्हू की तुमी दॅट इज फर्स्ट इलेक्शन. त्या दीस तेन्ना लोकांक विश्वास नासलो की आरजी जिखतले काय ना, लोकांक वोट पडटले काय ना. ह्या फावटी लोकांक विश्वास आसा, लोकांनी हेंची फोटिंगपणां पळयल्ली आसा. आनी स्पेशली जे इंडिया अलायन्स म्हणून केल्लें, गोंय राखपाक, गोंयचें रिलीजन राखपाक आनी खूब गजाली राखपाक, आयज ते इंडिया अलायन्स खंय तुमकां दिसना. ते इंडिया अलायन्स जेन्ना जालें तेन्ना आमकां प्रश्न करताले, प्रेसूय भाव आमकां प्रश्न करताले की आमी तेंच्या वांगडा कित्याक वचना, आमी कित्याक सेपरेट रावता म्हणून. आयज तांकां प्रश्न करपाचो टायम येयला, तुमचे इंडिया अलायन्स खंय आसा. आयज तुमी जे गोंय राखपाक लागून करताले ते खंय आसा. आयज कॅप्टन विराटो म्हाका बीजेपीचो जर एजंट म्हणटा जाल्यार हेंचो केजरीवाल आम आदमी पार्टीचो एवरी सिंगल डे गुजरातान भाशण जाता तेन्ना तो तांकां बी टीम म्हणटा, तेंची बीजेपी तांकां स्पॉन्सर करता म्हणटा, बीजेपी तांकां वयर काडटा म्हणटा, आमकां आपाक काबार करपाक आनी बीजेपी सत्तेत रावपाक. तेका तो कितें म्हणटालो? तेका बी टीम म्हणपाक नाल्यार बीजेपीचो एजंट म्हणपाक ताकद आसा कॅप्टना कडेन ताकद ना. कित्याक ना? बिकॉज पॉलिटिकल करियराक लागून. तेका जर बी टीम म्हणलेलें हेचे करियर आसतलें म्हणून. हे आतां फक्त नाटकां चलयल्यात, हे सगळें सेपरेशनाची बी सगळीं नाटकां चल्ले, फक्त आपली सिटां साल्वार करपाक. हेंकां आनी ऑप्शन ना. हे परते लोकांक फटोवपाक, आपले पॉलिटिकल करियर करपाक परते एकठांय येतले, परते रिलीजन हाडटले, परते म्हणटले हिंदू खत्रे में, तेवटेन बीजेपी म्हणटलेच आनी हे इंडिया अलायन्स म्हणटले क्रिस्तांव खत्रे में म्हणटले, हे म्हणटले आनी आपली कॅम्पेन चालू करतले. लोक मागीर परते पिशे जावपाचे काय ना हे लोकांक डिसायड करपाक जाय. इंटरव्यू सांगलेले की आपण अलायन्स करपाक रेडी आहा. ती आतां इंडिया आमी आतां तांकां आतां सांगून आमी तांकां आतां अलायन्स करून आमी तांकां आतां कितले दीस जाले. हेच्या पयलीं जेन्ना आमी भायर आहले तेन्ना ते प्रेस कॉन्फरन्स म्हणटाले रस्त्या वयल्यान आमी बी टीम, आमी वांगडा येना वांगडा. आमी आतां तांकां सांगलें बाबा गोंयकार कोण तो डिफायन करया, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन, तेजेर एक खंयचो तरी डेट आसा ती वांगडा मेळून डिसायड करया आनी फुडें या. कोण फुडें येना कित्याक कोणाक नाका, सगळ्यांक जाय बसते. हे पळय हिंदीन भाशणां करपाक मेळची नात मागीर, ती तयार करून दवरल्यान तेंच्यांनी. दिल्लीकार बेजार जातले तेंचे, दिल्लीची पार्टी आहा तेंची ती पार्टी बेजार जातली. म्हणून गोंयकार कोण ते डिफायन करपाक नाका. करा डिफायन, आमी बसपाक तयार आसा. परतो हांव डिक्लेअर करता, परतो ऑफिशियली सांगता, आमी ह्या सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यां वांगडा बसपाक रेडी आसा. बट त्याच्या पयलीं तेंच्यांनी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण ते डिफायन करपाचे. ते डिफायन करपाक सुद्दां एका टेबलार येवपाक जाय जाल्यार आमी तयार आसा. हे जर करता, ही एक्शन जर ते घेता जाल्यार फुडें फुडलो विचार आहा तो करपाक जाता.